ते बोकडे पेटा बिन्याचं जेवण गेले सगळे जेत आहे आता काय चाललं जेवण मुडच ये मी गेलो रेडी जाई दिला आणि तो हांवें वेस्ट घायल्लो पियावांनी. हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय न्यू लोकेशन. आहे तुमचं सगळें बरं आहे ना. च्या बीन दिली ते च्या बीन पिवन आज मिसा बीन गेल्लो सकाळ बेगीन. आज आमगे कपला फेस्त सो हॅपी फिश सगळें आनी थंय कोंबड्या बीन सोडली आनी रात एक इन्सिडंट जालो. इन्सिडंट म्हणजे जाल्यार ती दोनी ढकाळ ती त्या पेट्यांनी ते ब्लॅक आनी रेड आहलो ते पेटे नाच कोली सांजे गुडा वचपा टायमार आहलोली हिंगाच. मागीर तेन्ना हांव च्या पिवपाक गेल्लो भितर मातशें देखून आवाज येयलो ना दोगांकूय नाच कोली. मागीर भरपूर सोदिल्लीं भितरलीं दोगांनी पेटेय न्हय ना डकाय न्हय. मागीर आज सकाळ फुडें येयले आनी पोत्तून आज येतरी सकाळ फुडें कोंबे हाटी लागले. आज चिंत्तालो दोगांकूय बांदून दवरपा सा बेजार कोताय सारकें सा कोंबे हाटी पडय आनी उठ बसून एक गुडाको वचून नाचताय ते बारके पिल भितर आहाय न्हू तेमकां दवरपा लागून चोयता कितें करपा दवरपाकूय मेळनाय म्हाका ते आतां. काल आतां कोल न्हू तेमी एक कांड आज कितें कोताय तें खबर ना. फिरान दिसता हे व्हडले डकां बीन दवरीत म्हूण कित्याक तेमकां फास्ट धांवपा जायना न्हू तेच म्हूण. आनी हेचय आतां तेंकां सोडाय थंय हिंगा भोंवताय चोय आनी हेंचय आहाय तेमकां कांय खायलें ना आजून. तेमगे रिफील बीन करपा जाय सगळीं भितर आहाय चोय. हेंकांय बीन अशें करून सोडून दवरलें जाल्यार काबार कोता सारकें दोगांनी मेळोन. तुमी सांगाय म्हाका कितें करपा जाय त्या पेट्या बरा. ओके सो आतां बेगीन त्या पिलां बीन हावयता आनी मागीर रांदपा लागून चालू करता आनी मागीर सगळें हावयता बिवयता. सो आतां पयलीं सद्या ते बारके पिलां हावयता आतां. थंय रिफील कोल तेमकां आतां आनी हावडी बरें सदांचे भाशेन थंय कोण येयले न्हय. हावड खावपा पयलीं उदक पिवपा धांवलें. रात ते बारा उदक आयलां तेमकां न्हिदों वचना पयलीं. उदक भरपूर लागत तेमकां गरमी लागून. भायर रांदता म्हण चिंतलां भायल्यान मातशें वारें बीन येता न्हू तेच म्हण हिंगा रांदता. सो कितें रांदता तें दाखयता तुमकां. स्कीप करनाकाय कोणें सबस्क्रायब बीन केलें नाल्यार सबस्क्रायब कराय चॅनला आनी व्हिडियो स्कीप करनाकाय. हेंचय सगळें आतां रेडी बीन कोन्न दवरलां. थंय पियाव घातला आनी हेचय चिकन करी लागून आनी फ्राय करपा चिकन हो पियाव पुलावा लागून घातला. सो सगळें रेडी करून दवरलां आतां आनी भायल्यान आतां एक पाटी रांदपाचें मसालो बीन वांटिलो थंय तें फ्राय ते पुलावा लागून आनी थंय कोकोनट ऑयल थंय हांडी दवरल्या आतां. हांडे गोबर लायला नाजाल्यार मागीर काळें पडटा न्हू तेच म्हूण. सो आतां घात तितून तें फ्राय ओके तेल घाता आनी मागीर तें फ्राय घाता. थंय आज रायस बीन घालून दवरलो दोगांनी थंय तें कितें कोत्ता काय म्हूण. कितें कर कितें जालें आं खंय वयताय आतां. थंय वयताय थंय तेंकांय उदक घालून दवरलो ना हांवें न्हांवपा लागून. थंय आतां पुलाव रेडी जालो गेलो आनी थंय चिकना लागून हाडून दवरलें. हिंग भायल्यान ट्रायपॉड बीन कांय लावपा मेळना कित्याक सायडीन वत आहा न्हू. ट्रायपॉड लायल्यार सा गरम जाता मोबायल आख्खो गरम जाता तेका लागून ट्रायपॉड लायना हातीन काडटा व्हिडियो जाता तशें करून दाखयता तुमकां. कित्याक ते वच चोय केसो कडक वत आहा ते देखून थंय सावळेकूय न्हय एक चोय बिलूच जाय. बेग बेगीन चिकन करी कोता. चिकन करी जाल म्हणटकीर मागीर फ्राय करपाचें आहा ओके. भितर जायना आहलो भितर सा घाम येता आहलो आयदन म्हणलें जाल्यार सारकी भायल्यान मातशें वार मात म्हूण बरें ओके टर्की बीन वयता.
चिकन गायल्यान थंय हाडना आतां. सो इथे ग्रेवी बी रेडी मुगेली आनी म्हाका कमेंट करून सांगाय ओके ही केसो कोळी कोलती हांवें. तुमकां खबर आसा जाल्यार चोयन कळटा जाल्यार सांगाय म्हाका ओके. सो आतां पुलाव आनी चिकन रेडी जालें आनी आतां फ्राय करपा लागून घाता तें कायल जाल्यार. येते चिकन फ्राय बीन आतां रेडी आनी आमगे थंय जायना तोर पटाय ती खावपाक लागून हे सायडीन रावताय ती. आतां येना एक तोर पडो तें हांवें काबार केलें रोखडें थंय तेमकां केसो नाच कोताय ती. सो आतां आमगे जेवण बीन जालें आतां समती जेवपा बसताय ओके. सगळे तेजे जेवपा बसले आमी. हेचे वीर येयला आनी तेगे फ्रेंड आनी हांवें बीन तेंचें जेवण केलें सगळे जेयताय आतां. केशें जालें जेवण? बरें जालें. सो आतां जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके. येते एक पेट्या बांदून दवरला आतां काल ते डका खायलो न्हू एकल्या बांदून दवरला. कितें करपा तें म्हाका कमेंट करून सांगाय ओके. हें थंय उदक घातालो आतां हिंगा निर्वल्यांक पावला उदक घालून आनी हे सायडीन घान जालें सगळे कडेन. साव बरी ओल्ली करपा पडटा कित्याक वोत साप बरें कडक येता न्हू हेची तेच म्हण. थिंग टमाटीन किल्लो आहाय मुखार त्यो काण रोवपावल्याय मुगेल्यो रोयल्यो ना. ही भाजी थंय बरी जाल्या सारकी. ही काण सेपरेट रोयल्ली ती बरी जावन येयल्या आनी ती एकठांय आहा ती थंय ती तितू बरी जाली ना. ही बरी जाल्या सेपरेट रोयल्या ती. आनी मुडो हे मुगेलो रेडी जायत येयला आनी हितू हांवें वेस्ट घायल्लो पियाव आनी टमाट कित्याक घरा कांत्ता तें. सो मुळी चोवपा जाय दिसां काडपा जाय वोत बरो मोठो जाला ते. तांबडे भाजी बीन 2 पाट म्हण काण खायली थोडी धवे भाजी आसुल्या ती आनी चोवपा जाय दिसां आतकून खावपा जाय ती. पपाय भरपूर किल्लो आहाय थंय भितर त्यो खंय रोवपा त्यो म्हाका कळना आतां. आनी ते रेफिना बाबा घेवन हिंगा आहा वारें घेता आमचें बरें बरें वारें थंय हिंगा. सो हिंगा येयलो तें आतां शीत थोडेंशें वोलां आतां उदक घालपाचें. उदक घालून जालां आतां आनी थंय बोकड बीन भोंवोन येयली थंय आज बेगीन येयलें आनी कालची थोडीशीं पानां आसलो म्हणून विरान काणो वयर दवरलें थंय आनी आज थंय आनी पणसा पालांड सकयल गायल्लो आनी थंय सो 1-2 दीस जाले आतां काड जाल्या. साक घालून दवरलो साकाचेर बसना सकयल येवन बसला गरम जाता आसता तेकाय बीन. थंय बोकडे पेटो सो आतां दूद बीन पिलें तें आनी इवनिंग घटल्लें आतां. हें काडपा वोलां तें आतां तें धाकलें आसलो तेणें काडा तें ब्लॅक कलर धाकलें आहा ते सायडीन फाटल्यान तेणें काडा. सो हें आतां हें केदें धुवन काडटा चोया वेगळे दीस पावले हे दिसां काडटा तें. गाइस हो व्लॉग आतां हिंगा काबार करता. आय होप म्हाजे व्लॉग लायक जाला आसतलो. व्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसतले सबस्क्रायब कराय. सो मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर. टील देन टेक केअर बाय बाय गाइज.